माणसाच्या गोंड्या मोच्या नमान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब्राणी चरणां तुझ्या लागता माये माय मोयन्याचे दुलोब्राणी चरणां तुझ्या लागता माये लाभाशेकर आमकां देणे ओत मोराचे पापा विणे परतून आमी पडानाशे आंजा सारखे जीण जियेशे परतून आमी पडानाशे आंजा सारखे जीण जियेशे अक्रम वडण्यो उमटून उडय सर्गींची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्यान काळजान काळी तुझ्या मोगान पेटय माये जळत्या उज्यान काळजान काळी तुझ्या मोगान तोडव माये नाका करून गोपान तुझ्या म्हाका वडून उस्क्या तुझ्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जातू आवय उस्क्या तुझ्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जातू आवय. सर्व म्हज्या विक्षकांक कापुचीन फ्रादींचो प्रणाम. मोरयेची लादीन आमी सर्व म्हणटा जाल्यार तिची थोडी नांवां आमकां आजून पर्यंत समजूंक ना. देखून मुखल्या ह्या 30 दिसांनी मोरयेच्या लदिनेच्या सर्व नांवां वयर आमी नियाळ करतले. 16व्या शतमानांत मोरयेची लदीन अस्तित्वाक आयिल्ली. सा पेद्रो कनेशियस हांणी 1550 इसवेंत मोरयेची लदीन सगळ्या संवसारार गाजयली. मोरयेचें देवासांव वाडोवच्याक आनी प्रोटेस्टंट प्रभाव विरोध जावन ही लदीन प्रख्यात जाली. तवळ मोरयेचें देवासांव आरंभ जाल्लें लोरेट्टो म्हणल्या गांवांत. थंयसर आसल्या मोरयेच्या त्या देवतेपलांत मोरयेक होगळसून वर्णून तिचें नांव उसारून घेवची सर्व नांवां गुंतून ही मोरयेची लदीन आरंभ जाल्ली. ह्या नांवां पैकी 31 नांवांचो नियाळ ह्या फुडल्या दिसांनी आमी करता. आज आमी मोरी फांत्याचें नेखेत्र म्हणून ह्या उतरांचेर नियाळ करतले. मोरयेच्या सर्व वर्णनां पैकी फांत्याचें नेखेत्र हें सर्व सोबीत आनी सर्व आकर्शीत जावन आसा. कित्याक एक नेखेत्र अंतराळार उजवळटा तितले मात्र न्ही, नेखेत्र सबार वर्सां बाळगता. ताची आवक ह्या अवधी लांब जावन आसा. मोरी केवल एक नेखेत्र न्ही, बगार फांत्याचें नेखेत्र म्हणटा कार्डिनल न्यूमन. फांत्याचें नेखेत्र सूर्य उदेवचो संदेश दिता आनी सूर्य उदेवच्या आदींच तें दिसून येता. सूर्य उदेवचो आसा म्हणून तो संदेश ते दिता. तशेंच मोरी जावन पावली बरवशाचें नेखेत्र ह्या कश्टांच्या संवसारांत आसल्या सर्व लोकांक सडवणदार म्हणलो सूर्य ह्या संवसारार येवचो आसा म्हणून तिणें उजवाड फांकयलो आनी बरवशाचीं किरणां दिलीं. जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलना, जिविताचो उजवाड ताचे थंय आसा म्हणून सांजू हांव अवस्वर 8:12 वोळ सांगता. पवित्र सभा
सोमी ह्या जेजूक नितीचो सूर्यो म्हूण आपयता. मोरयेच्या येण्या वरवीं सगळो संवसारार बरवशाचो उजवाड भरलो, कित्याक नितीचो सूर्यो येवचो आसा म्हणून संकेत आमकां दिसून आयलो. परत जेजूच्या परगट जिणये वेळार मोरयेचें सर्व विश्लेशण पवित्र पुस्तकांत ना, तरी जेजू कश्टन मरणाच्या तणीर आसतना परत मोरी कुर्साच्या मुळांत आसली आमकां वाचूंक मेळटा. जशें फांत्याचें नखेत्र फांत्यार दिसता आनी तशेंच सूर्यो बुडतना दिसता, तशेंच नितीचो सूर्यो ह्या संवसारांत येवचे आदीं मोरी आनी तशेंच नितीचो सूर्यो ह्या संवसाराक आदेवस म्हणच्या वेळारय मोरी थंयसर हजर आसली. तें नखेत्र आजून आमच्या मदें आसा आनी सर्वय काळी आमच्या संगता आसतलें. देवा बापान ह्या संवसाराक धाडलेलें भरवशाचें किर्ण, भरवशाचें नखेत्र मोरी आमची माय जेजूची आवय. फांत्याचें नखेत्र म्हणून लुसिफराक पयलें तें शिर्शीक मेळिल्लें जावन आसा. लुसिफर हें नांवच हें शिर्शीक जावन आसा. लाते भाशेन लुक्स म्हळ्यार उजवाड, फेरो म्हळ्यार वावयता तसलो. देखून सर्वांच्या पैकी वर्तो जावन आसलो लुसिफराक फांत्याचें नखेत्र म्हूण आपयतले. पूण देवा विरोध गुटमळ करून देवा विरोध चल्लेल्या ह्या आंजाक हे शिर्शिकेचें नांव तावन भायर काडलें, मात्र न्ही त्या आंजांच्या स्थानांत ताका सकला उडयलें आनी तो स्थान, तो गौरव साबार वर्सां रितो पडलो. आनी मोरी खरीच जावंक पावली लुचिफेरोस, कित्याक म्हळ्यार ती जावन तिच्या उदरी तिणें वावयले तो संवसाराचो उजवाड, मात्र न्ही तिच्या त्या निश्कळंक जिणये वरवीं ती जावंक पावली प्रतिबिंब सम्याच्या त्या उजवाड्याची. आनी खरेंच ती जावन आसा प्रतिबिंब ह्या नखेत्र जेजूच्या उजवाडाची. जशें फांत्याचें नखेत्र सुर्यातावन उजवाड प्रतिबिंब जावन दिता, तशें मोरी जावंक पावली आपल्या पुताचो उजवाड आमचेर फंकोवच्यात आसली. मोरी जावंक पावली सुरवात देवाच्या पुताच्या येण्याक. जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड म्हणटा सांजू वंसो वांजेल अध्याय 1 उतरां 5 ते 10 पर्यंत. एपिफानेस तिका ससनाच्या उजवाडाची आवय म्हणून उलो करता. राखण बडव्याच्या फेस्ता दिसा करच्या मागण्यांत तिका आमी उजवाडाची आवय म्हूण आपयता. रोजरमायाच्या फेस्ता दिसा 12 कुरव नखेत्रांचो कुरव न्हेसून आपल्या पुताच्या कुशीन बसून रास करता तसली म्हणून आमी मागण्यांत तिका वर्णिता. सांजू हांव दमसीन मोरयेक उदेवचो सुर्याक दाखोवचें नखेत्र म्हणून उलो करता. जशें फांत्याचें नखेत्र सूर्यो उदेवचे पयले दिसून येता, तशें मोरयेची भक्त दैवीक कृपेचे फुडें चलता. पवित्र सभा मोरयेक दर्या सुंकरां म्हणूनय आपयता. सांत थॉमस अक्वेनस ह्या विशयेन विश्लेशण करून आमकां सांगता. जशें उशंबोळ दर्यांत पळयणाऱ्यांक एक शुक्र थडीक पावयता, तशेंच सर्व लोकांक मोरी सर्गींच्या राजाची वाट दाखयता. कश्टांत आनवरांत आमच्या पिडे शिडेंत कश्टांतल्या सर्व लोकांक साल्वासांवाच्या वाटेर वाट दाखोवचें नखेत्र जावन आसा मोरी. देखून सांत बर्नार्ड सांगता, जर तूं ताळणेच्या तुफानांत सांडून वचोंक आशेनाय तर साल्वासांवाच्या ह्या नखेत्रांतावन तुजी नदर गुंडाय नाका. तो म्हणटा, जर तूं मोरयेच्या वाटेन चलताय तर तूं सुकोन पडचो नाय. जर मोरी तुका सांबाळटा तर तूं सांडून वचचो नाय. जर मोरी तुज्या पक्षेंत आसा तर सर्ग तुजे तावन सुकचें ना. दुसरी वातिकन महासभा मोरये विशांत अशें सांगता आपल्या पुस्तकांत डॉगमॅटीक कॉन्स्टिट्यूशन ऑन चर्च संको 7 आनी 8. मोरी जावन आसा संवसारांत उजवाडचें नखेत्र. ती जावन आसा पवित्र सभेचें रुपणें. यात्रीक परजेक सोमी परत येता पर्यंत एक बरवशाचें संकेत जावन ती परजळटा आनी संपूर्णकायेच्या वाटेर ती चलयता म्हणटा दुसरी वातिकन महावीत सभा. त्या देखून तिका फांत्या पगड्याचें नखेत्र म्हणून उलो करता. उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 2 उतरां 20 आनी 7 20 आनी 8 पर्यंत अशें वर्णितात.
जैतेवन जातेल्याक म्हणजे अखेरपर्यान म्हज्या वाट्यांनी चलतल्यांक सर्व जनांगाचेर हांव अधिकार दितलो. म्हाकाय म्हज्या बापातावन मेळ्ळलो अधिकार हो. लोंकडाचे बेतकाटेन तो तांचेर अधिकार चलयतलो आनी मातयेच्या आयदनां बरी तांकां पिठो करतलो आनी हांव ताका फांत्याचें नेकेत्र दितलो. तेच परी गितांचो पुस्तक अध्याय 6 उतरां 10 अशें म्हणटात. कोण ही फांत्या परी उदेता, कोण ही चंद्रिमा परी सुंदर, सुर्या परी परजळीत, सैना परी भयंकर. कड्डी जावन ती जावन आसा आमची माय मोरी. उजवाळटा ती तिच्या निस्कळ्यांत जिणये वरवीं आमकांय दिवन बरवसो जावच्याक आमी नेकेत्रां सोम्याच्या त्या रजांत. मोरये आमचे माये, संवसारी ह्या पयणार आसल्या आमकां सर्व वायटा विघ्नांतले राखून व्हरूंक तूं नेकेत्र जावन उजवाळतना आमच्या हर एका कश्टा वेळार आमकां तूं वाट दाखय आनी सर्गीच्या वाटेर आमकां तूं तुजे नेकेत्राचो उजवाड दाखोवन जेजुसा बराबर जियोंक आमकां फावो कर. मोरये फांत्या फेकराच्या नेकेत्रा आमा पासून विनंती कर. तूं काळजाच्या गोंड्या मोच्या नमान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोबराणी चरणां तुज्या लागता माये. माय मोयन्याचे दुलोबराणी चरणां तुज्या लागता माये.